Department of Higher Education has taken an initiative and has taken a decision to make a uniform compulsory for the college students. Really, it's a great decision. खरेंच सांगता हांव बऱ्यापैकी डिसिजन गव्हर्मेंट ऑफ गोवान घेतलेलो आसा आनी डिपार्टमेंट ऑफ हायर एज्युकेशन आमी हेचे खरेंच ताका आमी वेलकम करपाक जाय बिकॉज वेन इट कम्स टू द डिसिप्लीन जेन्ना डिसिप्लिनाचो प्रश्न येता युनिफॉर्माचो प्रश्न येता तेन्ना डिसिप्लीन ऑटोमॅटीक येता सो जेन्ना युनिफॉर्म म्हटल्या उपरांत डिसिप्लीन ऑटोमॅटीक थंय उबें रावता बिकॉज अनलेस एंड अंटील भुरग्या कडेन जे स्टुडंट ते आर स्टुडंट ते भुरगीं आसता सो तांकां कितें आसता जो पर्यंत जे कडेन युनिफॉर्म येना तो पर्यंत जबाबदारीचो जाण जायना नो डावट देर आर स्टुडंट्स हू आर डुईंग देअर वेल्थ एंड ऑल दोज थिंग्स बट जेन्ना युनिफॉर्म येता तेन्ना भुरग्या कडेन एक प्रकारचो वेगळो तांकां लूक मेळटा आनी एक युनिफॉर्म म्हटल्यार आपण डिसिप्लीन ऑटोमॅटीक कनेक्ट केलें वयता आनी जेन्ना डिसिप्लीन म्हाका दिसता अशें जेन्ना डिसिप्लीन येता तेन्ना जो भुरगो डिसिप्लीन जो जे भुरगे जे डिसिप्लिनान काम करता ते खंयच केन्ना शणचे ना बिकॉज जेन्ना युनिफॉर्म नासता तेन्ना भुरगीं कशी तांकां जबाबदारी चड तितली म्हणजे अशी रिस्पॉन्सिबिलिटी कळ्ळ दिसना किंवा तितल्या पुरती तांकां जाणीव जायना पूण जेन्ना युनिफॉर्म येता तेन्ना ऑटोमॅटीक तांकां डिसिप्लीन याद उरता आनी तेंचें जे करियर करपाक आनी फुडें तांकां जो लायफ पळय करपाक तांकां अचीव करपाक तेका खूब तांकां हेल्प जाता. नमस्कार. महाविद्यालयान विद्यार्थ्यां खातीर युनिफॉर्माचो जो निर्णय घेतलेलो आसा त्या निर्णयाचे शिक्षक ह्या नात्यान हांव स्वागत करता. ह्या निर्णयाक लागून विद्यार्थ्यांमध्ये एकात्मतेची भावना निर्माण जातली त्याचबरोबर कॉलेजींनी पोषक असे शैक्षणिक वातावरण निर्माण जातले. सगळ्याच पालकांची आर्थिक बाजू जी असता ती सक्षम नासता तेका लागून त्यांच्या वयलो जो आर्थिक भार आसा मातसो कमी जातलो आनी विद्यार्थ्यांच्या वेळोवेळी केल्ली जी कपड्या खातीर जी मागणी असता ती खंय तरी मातशी फाटी पडटली आनी एकंदरीत ह्या निर्णयाक लागून कॉलेजींनी पोषक असे शैक्षणिक वातावरण निर्माण जातले. खरें पळोवपाक गेल्यार युनिफॉर्म कंपल्शन जे केला ते कॉलेजीन स्पेशली आतांच्या युवक युवतींक ते आवडचे ना पण ह्या कंपल्शनाची खंय तरी गरज आसली अशें म्हाका पर्सनली दिसता आनी ताका कारणां खूब आसात. ताका कारणां म्हणजे आजच्या समाजातली बदलती परिस्थिती आनी एक म्हणजे युनिफॉर्म कंपल्शन जें आसा हें भुरग्यांच्या सुरक्षेच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब महत्वाचें आसा. दुसरें म्हणजे एक की भायर भोंवत आसतना युनिफॉर्म घालून जेन्ना कॉलेजीक भुरगो वयता आनी तो भुरगो कॉलेजींतल्यान भायर सरता भायर सरल्या उपरांत भुरग्याक किंवा चल्याक किंवा चलयेक आयडेंटिफाय करपाक मेळटा की बाबा हो खंयच्या कॉलेजीचो खंयच्या कॉलेजीन वयता. दुसरें की एक गजाल बरी जाली हेका लागून की भुरग्यांक आतां युनिफॉर्म कंपल्शनाक लागून खंय भायर हांगा थंय भोंवंक मेळचें ना. एक म्हणजे कॉलेजीनच ती वयतली नाजाल्यार ती आयडेंटिफाय जातली भायर जर खंय हेवटेन तेवटेन भोंवता जाल्यार. आनी एक बरी गजाल आहा. बरी गजाल कित्याक ती तुमकां सांगता कारण सुरक्षेच्या दृश्टिकोनांतल्यान बरी गजाल आहा ही. कारण आयच्या जमान्यान कितें जालां की किडनॅपिंग नाका जाल्ल्यो गजाली बऱ्योच अनेक प्रकारच्यो गजाली अफेर्स असल्यो अनेक नाका जाल्ल्यो गजाली वाडल्यात लक्षांत दवरा. आनी म्हणून हो जो डेकोरम सरकारान घातलेलो आहा त्या बद्दल हांव सरकारचें अभिनंदन करता आनी सरकारान हो जो विशय आसा हो विशय फुडें व्हरचो आनी त्याच बरोबर सरकारान हो विशय फुडें व्हरत आसतना कॉलेज वेवस्थापनाक कॉलेजींतल्या टिचर्सांकय विश्वासान घेवचें.